हॅलो, हांव आदवोगाद कार्लोस आल्वारेस फेरेरा. हांव कोरजुएचो आनी आल्दोना मतदारसंघांत हांव इंडियन नॅशनल काँग्रेसाचे पक्षाचे इलेक्शनां बसला. म्हजें जन्म पणजे जाल्लें आनी आमचें हें एन्सेस्ट्रल गांव कोरजुएं. आनी कोरजुएं इतलें सुंदर देखून कोरजुएं गांव जायत हांव शारांत रावपाक गेलो ना म्हूण गांवांत रावपाक आयला. आनी कित्याक आमचें गांव आमचे सगळे गांव हिंच्या आल्दोना मतदारसंघांत इतले ब्युटिफूल इतले सुंदर. आनी हांव चिंतपाक लागलो आमचे असले गांव आसात तेन्ना आमी रावले जाल्यार आमचें डेवलपमेंट भरपूर करूं जाता. म्हजें बॅकग्रावंड म्हाका इत्सालें देखून हांव सांगूं सोदतां. म्हगे बापूय MBA फायनान्स फ्रॉम न्यूयॉर्क युनिवर्सिटी आनी तो बँकर आशिल्लो. बँकींग मागीर अमेरिकासून आयलो तेन्ना बँक ऑफ बरोडा उक्ती केलें हिंगा आनी उपरांत तेणें बँकींग 16 आदवोगाद जालो, नमनीस आदवोगाद जालो, मेंबर ऑफ पब्लीक एंटी करप्शन कमिशन आशिल्लो तो. बरो मनीस, बरें नांव दवरलो. मुगे आवय नावेलीची म्हूण मकाव जाल्ली कित्याक तिगे बापूय तो म्हजे शेपाय डायरेक्टर जनरल ऑफ हेल्थ सर्विसीस इन मकाव म्हूण आशिल्लो. आनी तिंगा जन्म जाल्ले ती मागीर गोंय आयिल्ले आनी ती BA करून सोफाया कॉलेजीन बॉम्बे युनिवर्सिटीचे BA करून LTCL पियानो टिचींग पासून केल्या आनी ती म्युजीक शिकयताली. एक सांगपाक गजाल, रेमो फेर्नांडीस आहा तो आमचो फेमस म्युजिशियन, तेकाय पासून पियानो शिकयले तेणी. तिजे शेपाय म्हळ्यार आंतोन फ्लोरेन नोरोन्हो, तो गोंयचो पयलो गोवन चीफ जस्टीस जाल्लो ऑफ ट्रिब्युनल दर आसा. आमचे गोंयन हायकोर्ट आशिल्लें तें पुर्तुगेज हायकोर्ट. तो फर्स्ट गोवन चीफ जस्टीस. गूगल करूंक जाता, सगळें मेळटलें तुमकां इन्फॉर्मेशन. सो म्हजे शेपाय सायडीन पायचे पाय तो डॉक्टर आशिल्लो आनी आमचे उस्पीस हॉस्पिटल आशिल्लो तेजे डायरेक्टर आशिल्लो. तो प्रेसिडेंट ऑफ सालसेत म्युनिसिपॅलिटी आशिल्लो तेन्ना कित्याक कामारा सगळे म्युनिसिपॅलिटी तालुका वायज पुर्तुगेज टायमा आशिल्ले. आनी तेणें ते मडगांवचें गार्डन आसा तें प्रिन्स आगा खान तो आयिल्लो गोंय, तेणें रिसीव केल्लो तेका. तेणें कॉन्ट्रिब्युशन दिवन तें गार्डन सुंदर गार्डन आहा तें तेणें केल्लें. तेजे बापूय जुझे फिलीप आल्वारेस तो आनी एक नमनीस्त आदवोगाद आशिल्लो. तेणें वेलकम केल्लो स्वामी विवेकानंदाक आमच्या घरा मडगांवान. सो आमचें कनेक्ट आसा, आमचें भरपूर कनेक्ट आसा. आनी मुगे बापूयचे आवय तिगे बापूय मेंबर ऑफ पार्लिमेंट आशिल्लो, आमचे गोवा रिप्रेझेंटेटीव. सो आमचे फॅमिलीन गोंयान भरपूर कॉन्ट्रिब्युशन दिलां. आमचे फॅमिली मूळ गोंयकार आनी आमचे फॅमिलीन गोंयचें बरें चिंतल्यात आनी बरें काम केलां. म्हजे सायडीन हांव फकत आदवोगाद जालो ना, हांव एडवोकेट जनरल जाला. 33 वर्सांनी हांव एडवोकेट जनरल जाला, यंगस्ट एवर इन इंडिया. 37 इयर्स हांव असिस्टंट सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया जाल्लो. 39 इयर्स हांव पब्लीक प्रॉसिक्युटर गोंयचो हायकोर्टान जाल्लो. सो म्हाका रिस्पॉन्सिबिलिटी भरपूर रिस्पॉन्सिबिलिटी आयिल्ले हातीन आनी हांवें केन्ना दाग दवरनासतना म्हजें काम बरें करून केलां. लोकां पासत सेवा केला आनी तेच पासत हांवें लोकांक केन्ना नागोयन कोणागे पयशे खावन काम केलें ना. आनी देखून म्हजें लायफ फाटल्यान चोयन लोकांची सेवा केली देखून हांव खूश आसा पॉलिटिक्सा येवपाक आनी लोकांची आनी सेवा करपाक. आमच्या आल्दोना मतदारसंघांत कितल्या लोकांची सेवा करपाक उरलात, कितल्या लोकांक घरा पावपाक उरलात, कितल्या लोकांचें काम जालें ना तें उरलात. हांव जाणा तें लोकांचें दूख कितें. हांव आसा हिंगा लोकां बरोबर भोंवपाक आनी ते दुखाचें सूख करपाक आनी बरे दीस हाडपाक फुडें. आनी एक सांगूं सोदतां की आमचे गांवांत कोरजुएं गांवांत आमचे मूळ घर आशिल्लें तें थिंगा
म्हजे ग्रेट ग्रँडमदर एक गांवांतले मडगांव काजार जाल्ली ती तिगे भावाचें नांव कार्लोस फेरेरा आशिल्लें तें नांव हांव घेतां. कार्लोस फेरेरार ते घरांतसून हांव सायबा पोलतडी वेता ती देखणी बरयल्या. थोडे लोकांक खबर आसात, आमची गोंयकारां सगळ्यांक खबर आसात, पूण दुसरे लोक खूंय आहात ते इंडियान पासून ना मंगू सोना चांदी म्हूण आसा ते आमचे एक देखणीचे म्युजीक काडून यूज केला ते बॉबी मुवीन राज कपुरान. सो ते आमचे आनी कॉन्ट्रिब्युशन पासून इन द म्युजीक वर्ल्ड पासून आमचे फॅमिलीसून येता. म्हजी मिसीस सालिगांवची, तिगे आवय आसागांवची आनी तिगे बापूय आर्मीन आशिल्लो, डेकोरेटेड ऑफिसर तो, आनी ताका AVSA मेळ्ळा. तो ब्रिगेडियर म्हूण रिटायर जाला, कमांडींग 15 कुमांव रेजिमेंट, व्हडलो मनीस तो. आनी हांव खूश आहा देशा पासत तो झगडलो म्हूण, बांगलादेश वॉरान झगडला. सो इतले बरे मनीस आमचे फॅमिलीन आसात आनी आमचे देशाक पासून सेवा केला. आय एम प्राऊड टू से आय एम पार्ट ऑफ द फॅमिली. काँग्रेसीचो आमका अभिमान, राखुया गोयची आणि हळदोणेची शान. आमचे मत कार्लोस फेरेराक.